गिरीश चोडणकरांची काँग्रेस वर्किंग कमिटीच्या महत्त्वाच्या परमनंट इन्व्हायटीपदी नेमणूक। ही नेमणूक म्हणणार आपल्या प्रामाणिक पक्ष कार्याची पावती, म्हणता गिरीश चोडणकर। कळंगूटचो ओडीपी रद्द करपाचो पंचायतीन घेतलो थाराव। गोय विद्यापीठ वेंचणुकेत भाजपा आड उबे करतले उमेदवार एबीवीपीन केले स्पष्ट। बिट्स पिलानीत सकाळ माध्यम समूहाचे अध्यक्ष पद्मश्री प्रतापराव पवार हांचो पश्चिम बंगालचे गव्हर्नर डॉ. सीव्ही आनंद बोस हांचे हस्तुकी भोवमान। हायवेच्या रुंदीकरणाक भोमाच्या लोकांचो विरोध, बायपास बांदपाची केली मागणी। आणि सप्तकोटेश्वर देवळाच्या स्लॅबाक लागिल्ली गळटी सारखी करपाक काम सुरू।